मोगाच्या बा बेणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सांपल आमकां सांगून आसा आमी तुमकां क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करनासा हांव क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करतना आमकां दगदणी भोगूं मेळटा मरण सयत आमकां राखून आसा पूण आमी मरणा भियेना कित्याक क्रिस्ता खातीर आमी मरण स्विकार केल्यार तो आमकां पुनर्जिवंत करता कशें सर्गीच्या बापान आपल्या पुता पुनर्जिवंत केला तशें तो आमकां पुनर्जिवंत करता असलो भरवसो आमकां आसा म्हणून आमकां सांगून आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगून आसा देवान दिल्ले कायदे नेम आमी बरें समजून घेवंक जाय वयल्या वयर आमी ते पाळचे न्हय तेच्या गुंडायेचो अर्थ आनी तेजो उद्देश जाणां जावन आमी ते पाळ्ळ्यार मात्र आमच्या आत्मीक वडावळीक देवान दिल्ले कायदे आमकां उपयोगाक पडटात व्यभिचार करिनाका तर हो उपदेश आमी बरो करून आमी समजून घेवंक जाय देवान आमकां लैंगीक देणें दिला लैंगीक मोग आमी काजराच्या साक्रामेंतां मात्र आमी जोडूंक जाय त्या वेळार तो मोग पवित्र जावंक पावता काजरा भायर आमी लैंगीक मोग जोडल्या ते व्यभिचार जाता आनी व्यभिचार आमच्या जिवितांनी कुटाम विबाडोवंक शकता देवान आमच्या कुडीन जायते विश्वे दिला ते विश्वे आमी बरेपणा खातीर उपयोग करयत वायटागे उपयोग करयत ते देखून देवान आमकां दिले सगळे विश्वे बरेपणा खातीर उपयोग करूंक जाय आमच्या कुडींत असले विश्वे वरवीं पाताक आमच्या भितर आमी रिगूंक सोडूं नजो आमच्या कुडीच्या विश्वे पातकाक पडोवंक आमी कारण दिवं नजो त्या देखून आमच्या कुडीच्या सगळ्या विश्वांचेर आमी नियंत्रण दवरूंक जाय कुटुंबांत आनी समाजीत हनादारल्या स्त्रियेचो संबंद बरो आसूंक जाय नितळ मनाचो नितळ काळजाचो आसूंक जाय एकामेकाक मान आनी गौरव दिवन आमचे संबंद आमी बांदून हाडूंक जाय म्हणून जेजू आमकां ह्या वांजेलांत हो संदेश दिवन आसा तशें आज पळय सभा भाग्यवंत अंतोनीची परब आचरण करनासा हो जनासय व्हरतो सांत आनी जायते भक्त हाचो आदार मागून पळय सभेंत येवन आसात वय 12 वर्सां मनांत पोर्चुगलांत तो एग्रेस कुटुंबांत तो जल्मलो ह्या जगाची वर्ती आशा ताका आसली फ्रांसिसान मेळान तो भितर सरता ह्या जग जाता आनी ह्या जग जावन हें देवाचें उतर तो प्रगट करता देवान ताका वर्त्यान देणें दिल्लें प्रसंग करचें बरी शिकवण दिवन घेवन आनी सुवर्तमान प्रगट करून लोकांचो भावार्थ तो थीर करता ताच्या काळार आसली चूक समजणी खंडन करीन लोकांक बरी आनी खरी शिकवण तो दिता तशें देवाचेर आनी जेचेर ताका खंड पातळी आसली त्या देखून ताच्या जिवितांत अजापां घडटात आनी हेरांच्या जिवितांत तो अजापां करता त्या देखून ताका आचार्यांचो सांत म्हणून ताका उलो मारतात केवळ 36 वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेलो आनी तो मरण पावले 1 वर्सा भितर पळय सभेन ताका सांत म्हणून ताका पचारलो त्या देखून आज आमी ताची परब आचरण करतना सांतंतनीचें जिवीत आमकां प्रेरण जावन दी आमी ताचे बरी आनी ताची देख घेवन आमी जिवया आमकां मेळिल्ली सुवार्थ आमी हेरां प्रगट करया ताचे बरी आमी देवस्पणाचे आनी मागण्यांचे व्यक्ती जावया त्या वेळार आमच्या जिवितांत देव जायती आश्चर्यां अद्भुतां करतलो तुमकां सर्वांक सांतंतनीची बरी परब हांव मागतां